कितले क्षण तुमकां हांगासर हे मनोवचे पडटले दिसता ज्या ह्या सरकाराक जाग हाडपाक? सगळ्याच्याक पयलीं आज ईद आसा आनी आयज काही मुस्लीम बांदव आमकां विश करून गेले आनी आमचे खातीर बरें मागोवन गेल्यात. हांव गोंयभर आमच्या मुस्लीम बांदवांक आयचो ईद तांचो खुशयेचो, आनंदाचो आनी उमेदीचो वयचो अशें हांव गोंयभर मुस्लिमां खातीर मागतां. कारण हें गोंय आसा पळय, जें माणकुलेचें गोंय आसा जें पयलीं सावन जे मुस्लीम, क्रिस्तांव आनी हिंदू म्हणून जे एक आसलेले तेणी हें गोंय सांबाळ्ळां, तेणी हें कित्याक आजून पर्यंत आमी अशें आसा आमी आजून पर्यंत हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव अशें हांव केन्ना उल्लेख करना. आमी गोंयकार एकूच शब्द आमचो. आमी केन्नाच उल्लेख केन्ना. आमी खंयच्याय देशाक भायर गेले जाल्यार आमी गोंयकार. आनी आज हेंच गोंय तुमी आमचें गोंयकारपण सोंपोवन आमकां काबार करपाक फुडें सरल्यात. आतां हांव एक BJP सरकाराक विचारपाक सोदतां, तेणें एक नार काडलो जेन्ना राम मंदीर बांदपाक लागून आनी अयोध्या मोडपाक लागून तेणें एक नार काडलेलो, हिंदू एक वा आनी राम मंदीर बनवा अशें म्हणून एक नार काडलेलो आनी ते हिंदूनी एक जावन तें राम मंदीर बांदलें आनी हो BJPचोच नार हो BJPचोच. तुमकां जर इतली हिंदू धर्माची आनी इतली हिंदू आमची देवतांची जर इतली काळजी आसात जाल्यार आज हो मिराबागा बंदार म्हणून जो बांदतात तितून चडांत चड आमची मंदिर चड येतात, आमचे राखणदार येतात. संगमेश्वर म्हूण आमचो राखणदार म्हूण कुर्शमार अशी ती बोरी शिरोड्या पर्यंत सांगे पर्यंत पावता अशी कितलीं देवळां आसात, भाटबेसां लोकांक सांबाळपा लागून करतात. आमी केन्ना उदकाक विरोध केलो ना, पूण आमी हें सांबाळपा लागून करतात. तुमी ज्या उदकाच्या नांवान जे पळय तुमी लोकांक आशी दाखोवन लोकांचें हें करून तुमी हें करतात तें बरोबर न्ही. आज आमकां अशें दिसूंक लागलां आतां तुमी जे रामाच्या नांवान जे राजकारण करतात, तो रामान वनवास भोगलो पळय आनी तेणें मागीर राज केल्यार तो रामाचो वनवास तुमी आज आमकां लावपाक सोदता काय कितें? म्हळ्यार आमकां त्या रामाच्या नांवान आमकां गोंयकारांक तुमी वनवासा लावपाक सोदतात. हें आतां तुमचें प्रतीक जातलें हें लोकांक दिसतलें. हें नक्की जालां. तुमी जें आतां पळय BJP सरकार जें आसा तुमी अवश्य दिसता आमकां रामाचे नांवा खाली तें रामा भशेन आमकां वनवासाची धाडपाची तुमची तयारी आसा. तें शक्य जावपा ना. कित्याक हेच रामान वनवास सोंपोवन सुराज्य लोकांक बरें राज दिवपा जाय. जे आमची एक शस्त्रपती भायर काडलेली लास्टाक मागीर तेणें ब्रह्मास्त्र काडून पळय लास्टाक जें सगळें हेंच सोंपयलेलें पळय तें शस्त्र आमचे कडेन आसा. आमी वाट पळयतात केन्ना काडपाचें, कशें काडपाचें आमी योग्य रित्या काडटले. तुमी शरण येतले आनी येतले. तुमी जे आतां पळय ते मांजर उंदराचो पळय तो खेळ करता न्ही तो चड तेंप हें जावपा कित्याक जेन्ना तूंच म्हणटालो CM की तुमी जेन्ना आमी थंय एसेंब्ली गेले तेन्ना तूंच म्हणटालो न्ही एका रस्तो आसात त्या रस्त्यान जाल्यार वाटाघाटी करया, उलोवयात. आमी केलें. आमी तुमचे सगळ्या BJP तुमचे प्रेजिडेंट मेळ्ळे, तुमकां मेळ्ळे आनी तुमी सांगलें आमकां 2 दिसान तेजो रिजल्ट दिता म्हणून सांगलें तुमी. आजून तुमचे कानावयले केंस हालनात काय कितें? काय आजुनूय तुमचे मनमोक्षी कितें तरी सहानुभुती आपलेपणाचें हें माणकुली गोंया खातीर कितें तुमचें कांयच ना. तुमी इतले सामके हें जालें, तुमकां इतले सामके कडक काळजाचे जाले की तुमी सामके आनीक आमची हें पळयतात. आमकां आनी कितलेशे आमी हें करताले. पूण हांव इतलें सांगूंक शकता आमी हरपानात. आज 40 दीस जाले. मनीस हरपा जाल्यार 1-2 दिसां हरतालो. आज 40 दीस तेन्ना आंदोलन आमी चलयतात. हे जर आमी पावसाळ भर पसून चलोवंक शकताले पूण तुमकां शरण वचपाना. तुमकां शरण हाडले शिवाय आमी कशेंच रावची ना. तुमी एक बरें म्हणलें पावसाळ्या पासून हे जालें. म्हाका दिसता तो सरकार पळयत आसतलो केन्ना पावस पडटा आनी केन्ना तुमचें हें आंदोलन बंद जाता म्हणून. पूण तुमी तांकां ऑलरेडी हें दिलेलें आहा की पावसान पासून तुमी तयार आहा म्हणून.